आज काँग्रेसीच्या आमदारांनी पक्ष सोडून भाजपात प्रवेश घेतला. मात सगळीकडेन वचत ते फकाणां जाता धर्माची. ही फकाणां जावपाक जबाबदार कोण? राजकारणात धर्मगुरूंनी मेतार जावचे न्हय म्हण वेळसावचो समाजसेवक रॉक्वेझिनो डिसुजा उलयला. आरडीएक्स गोवा खातीर वेळसावच्यान प्रसाद नायक. हांव म्हजें नांव रॉक्वेझिनो डिसुजा. हांव एक सोशल वर्कर आनी सिनियर सिटीजन ऑफ वेळसांव. म्हाका खूब दूख भोगली काल ते आज पासून. हांव खूब टेन्स जालो. आज सोशल मिडियाचेर सगळे कडेन देवाचे फकाण जालें आनी फकाण इसलीं फकाणां कोण कोण विडियोचे धाडटा की मोडक्या नंबर देवाक इंचाताय आनी कोण आनी कितें फकाणां. हे भाशेन देवाचे आमच्या धर्माचेर हीं फकाण जावपाक कारण कितें आनी कित्याक लागून जालें. पयले सुवातेर हांवें पयलें जायते पयलें एक मिडियाचेर तुमच्या माध्यमांतल्यान हांवें एक मॅसेज दिल्ली की जेन्ना आमच्या बांबोली मिलाग्रीच्या फुरसाकडे जेन्ना ह्या मनशांनी एक जुरामेत घेतलो आनी हेजेर हांवें विचार केल्लो आमच्या धर्मगुरूंकडे वडिलां कडेन की तुमी केसो तांकां एलावड केले आनी थंय आमचो एकलो धर्मगुरू थंय उबो आसलो. सो त्या वेळार हांवें ही खबर सगळ्या मिडियाचेर बी पावल्ली पूण तेजेर कोणें आवाज करूंक ना. उपरांत आज तर आमी चोयलो जाल्यार हे आठ जाण बीजेपींत गेले. हे गेले पूण उपरांत आज कितें जालें? आमच्या देवाचीं हीं फकाणां चालोवची आहा पूण हीं साक हीं देवाचीं फकाणां करपाक कारण कितें? हांव सांगूं सोदतां हें कारण आमचे धर्मगुरू जे थोडेशे चार पांच धर्मगुरू आज सगळे कडून भोंवताले काँग्रेसाक वोट मारे बीजेपीक मानाकाय आपाक मानाकाय पूण आज तुमी जर ते भोंवताले आनी म्हणटाले की हे मनीस जेन्ना वचपाचे आसले भायर सरपाचे आसले तुमच्या व्हिडियोचेर तुमच्या मॅसेजीचेर अशें येताले की आमी आतां तुमच्या घरांकडे मोर्चा काडटले आमी घराकडे तुमचे बसतले. हें हांव आज ते कडेन विचारूंक सोदता ह्या धर्मगुरू कडेन तुमचे मोर्चा केन्ना चालू जातली आनी खूंय खूंय सावन चालू जातली खुंच्या खुंच्या गांवांनी कॉमेस जातली कित्याक आमकांय तुमकां जॉयंट जावपाक जाय. सो हें दाखोवपाक सोदता की हे धर्मगुरू जेन्ना आमी टॅम्पलान वयताय आमी आमच्या चर्चीन वयताय आमी देवाचें उतर आयकूंक वयताय पूण हे धर्मगुरू जे तिंगा कितें सांगताय. फाटीं एक धर्मगुरून सांगलां की जेन्ना पंचायत इलेक्शन जालीं सरपंच पांच कितें कोताय जाल्यार तेमचे गोळ्यार धरचे आनी ओडीचे. हे धर्मगुरू तर असले शिकयताय आमच्या युथाक आनी कितें उरलां आनी हेच धर्मगुरू जेन्ना केस्तांव करपाक लायताय आनी मागीर हेच धर्मगुरू गूड फ्रायडे तेमचे पांय धुयताय. दॅट मिन्स तुमी झो मारूं लायताय आनी मागीर तुमी म्हणटाय आमी तेंचे पांय धुताय म्हणजे तुमी साफ आनी दुसरे जे मनीस आमचे सारके आहाय कितें क्वेश्चन कोताय ते वायट. सो हें आज गोडोंक पावलां आमच्या धर्मगुरूंक लागून.